अरावंड बरें एक 8 साडे 8 सुमार न्हू म्हाका फोन येयलो कुडकोणासून सावियो. सावियो आमगे फिशरी, आमगे फिशिंगा एसोसिएशना लिडर आहा, तेणें फोन केलो. एक म्हणपाक लागलो, एक बोट बुड बोट बुडल्या आनी बेगीन वचून हें रेस्क्यू जाता जाल्यार चोय म्हणपाक लागलो. लोक सगळे येयले, तो जिजस डिकोस्टा आनी हांव आनी तेगे तेगे जेटस्की घेवन येयले. तूं म्हळ्यार आमी पावत म्हळ्यार न्हू, चार जाण बोटी वयले भायर पडले, बोट फुटोन भायर पडले आनी तांकां मॅनेज केले काडपाक. तूं म्हळ्यार लायफ गार्ड येयले थिंगा. लायफ गार्डीन हेलिकॉप्टर, हेका हेलिकॉप्टरा फोन मारलो. सो हेलिकॉप्टर सोदिता म्हळ्यार एकलो मनीस आहा तेगे मिसींग आहा. So most probably that person must have been died. Assume that is died. आतां सद्या आमगे जाय जाण आहा हिंगा, बट हेलिकॉप्टर एक at least half an our चोयन गेले. Have no trace of that. आज तीन बोट्यो सेव जाले, लागून गेले. एक व्हड लोगडा बोट पर्सिनाची, तिवूय बी सेव जावन तेशी गेली. धाकटी एक बोट यार्डीन पावली खंय आनी ती भायर सरून गेली. तेन्ना तरी जरी तर तरी हें तरी आमकां हेच्या मुखार हे ब्रेक वॉटर बेगीन गव्हर्मेंटान हें कोण दिचें आनी आमकां हे बोटकारांक वो सगल्यांक आमकां ते फिशरमॅनाक बऱ्या पडचें.